तिचे जायू हांव वळखना ती म्हणजे आमचेच मतदार ती पूण तिच्या घरा कडेनय पयलीं बिबटो येवन गेलो एक दीस गवर येवन रेडो येवन गेलो तिणी फॉरेस्टा कडेन कंप्लेनूय केल्ली तिचे नंतर ती म्हणटा की आपणें तिचेंय जर मत पळोवपाक गेल्यार तिजें म्हणटा आपणें कितें करपाचें आपल्या घरा कडेन जेन्ना रानटी श्वापदां येतात आनी आपल्या पिकाची नासाडी करता आपूण एक गव्हर्मेंटान आपल्या अवॉर्ड दिल्ले आसा बरी शेतकरी म्हणून आनी शेताची राखण करपाक केल्ली हांव दोनी वटच्यान पळोवपाक गेलें जर जाय शेताची राखण करता आसतना इतकी कडक म्हणजे यंत्रणा लावपाक जायना जाणे करून कोणाचें डेथ जातलें पूण ह्या इन्सिडंटल्यान सरकारा कडेन म्हणजे हांव मुख्यमंत्र्या कडेनय उलयल्लो आसा की कारवाई तर जावपाक जाय पूण त्याच बरोबर ह्या शेतकऱ्यांक कशें आमी प्रोटेक्शन दितले हाचेरय अभ्यास जावपाक जाय काल एक मतप्रवाह जालो की कर्नाटकान खंय रानांनीच अशी हें मारल्यात म्हणजे तळी केल्या आनी ती तांकां उदक पिवपाक ते मागीर सकयल शहरान येनात किंवा गांवान येनात थंय फ्रूट बियरींग ट्रीज फॉरेस्टान लावपाचे रानान जाणे करून तांकां फळ फळावळ आसा ती थंयची थंय मेळ्ळी आनीक गांवां येवपाचें तें प्रमाण कमी जावपाक जाय शेतां नासाडी जाता ती कमी जावपाक जाय म्हणजे जेन्ना जंगली श्वापदांक रानान भितर कांय मेळना तेन्ना ती शेतान घुसतात किंवा लोकवस्ती भितर येतात कितें तरी आमी प्रबंध करपाक जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आतां नेत्रावळी सारक्या बागान भितर वतकच प्रत्येकाक गाडयेक 500 रुपया लायता कितें करता म्हूण कळना म्हाका ते पयशे घेवपाचें काम फॉरेस्ट बरे तरेन करता पूण हें प्रोटेक्शन करपाचें जनावरांक प्रोटेक्शन करपाचें किंवा तांची वेवस्था करपाचें काम करिना जनावरांय सांबाळपाक जाय रानां सांबाळपाक जाय त्याच बरोबर आमकां आमची शेतांय सांबाळपाक जाय आनीक अशें जावपाक जायना म्हणजे कायदो आपली प्रक्रिया ही करतलीच आमी कायद्याच्या हातून भितर केन्नाच इंटरफियरन्स करचेच ना जाल्यार आतां तिका पयलीं 2 दिसांचो रिमांड मेळ्ळो आनी आयज 13 दिसांचो रिमांड मेळ्ळो आसा ती म्हणजे एक जाणटी बायल आसा तिच्या घरान भितर आनी कोण ना म्हणजे तिजो चलो आसा तो भायर आसता म्हणजे ह्या कृत्यान भितर सहभागी आनी कोणी आसतलो अशें हें ना ती जाणटी बायल तिणें तें फेन्सिंग केल्लें त्या फेन्सिंगा भितर करंट दिल्लो आनी त्या करंटाक लागून 2 जाणांचो डेथ जालो म्हणजे ते हरशी मुद्दाम जावन केल्ली वस्त न्ही ती पूण तरी आसतना आमी पळोवपाक जाय की हांव अपील करतां सगळ्यांक शेतकऱ्यांक अशें इतके म्हणजे कडक उपाय योजना करचे परस आमी वेगळ्या पद्दतीन करपाक जाय हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनीक बाकीचे जे पुलीस डिपार्टमेंट हांकां घेवन आमकां एक मिटींग करून हाजेर सोल्युशन करपा खातीर प्रयत्न करतलो सांगे मतदारसंघाच्या रिवण भागात जो पांडवसोडो म्हणटा थंय एक गांवकर फॅमिलींतले एकच कुटुंबांतले 2 जाण भाव जो राजेंद्र आनी मोहनदास गांवकर यांचो दुर्दैवी अंत जाल्लो कारण ते आपले मुख्य जनावरां गायांक जेन्ना तण हाडपाक गेले आनी ते तण घेवन लास्ट जो बोरो म्हणटा आमी लास्ट जी खावड जी उरली ती हाडपाक गेल्ले आसतना एक भावाक शॉक येयलो आनी तो उदकाक उमथो पडलो ते नंतर दुसऱ्या भावान पळयलें आनीक तो तात्काळ ताका सोडोवपाचो प्रयत्न केलो जेन्ना सोडोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना तेणी वायरी हात घातलो तेकाय शॉक येयलो आनी दोगांचो दुर्दैवी जेन्ना अंत जाता तेन्ना गांवांक भितर शोककळा पसरली चवथीचे दीस आसले अशें हितूंतल्यान लोकय बीन लोकांच्या दोळ्यांतल्यान दुखांय वळपा लागली आनी एक गांवाचे एक शोक हो प्रकार जालो जेन्ना तेंची बॉडी घरा कडेन येयली तेन्ना पयले हजारान लोक जे आसले ते लोक तेज्या दोगी भावाचें दर्शन घेवपाक रावल्ले आमी पळयता समाज कल्याण मंत्र्यान सांगेचो आमदार हेणी स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिल्ली आनीक सांगलें की हें इन्व्हेस्टिगेशन आसा तें सगळें वेवस्थीत जावपाक जाय जो कल्पीट आसा ताका शिक्षा जावपाक जाय आनी ह्या माध्यमांतल्यान केपी पुलीस अर्जून सांगोडकर PI जो आसा आनी तशेंच पुलीस आसा ह्या डिपार्टमेंटान फॉरेस्ट आसतले बाकीची यंत्रणा सगळे कामाक लागली आनी ह्या हितूंतल्यान आमी पळयलें की जे जायू गांवकर म्हणून जे आसा बायल म्हणून जेंच्या प्रॉपर्टी भितर ही वायर हें केल्ली आनी तिका पुलिसांनी केपी पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले आसा आनी 13 दिसांची जी ज्युडिशियल कस्टडी आसा ती फाव केल्ली आसा आतां एक प्रश्न निर्माण आसा सरकार म्हणटा शेतकारांत आनीक सरकारच सांगता की शेतां ही करून वाचोवपाक जाय हेजे खातीर फेन्सिंग हें चालू आसा पूण फेन्सिंग सुद्दां कशे पद्दतीन जावपाक जाय हेजी सिस्टम जी आसा ती कळपाक जाय कारण अनेक शेतकरी आसा आमी गांवगिरी वाठार जर पळय नेत्रावळी भाग जर पळय किंवा
काजूर सारके किंवा बाकीचे गांवांक जे शेत करता, जे उशेल करता, जे बागायती करता, ते खंय तरी फेन्सिंग करता आनी ह्या फेन्सिंगाच्या हितूंतल्यान जनावरां धांवणोवपाचो प्रयत्न करता, नाजाल्यार जनावरां सुद्दां जी जे एग्रीकल्चर करता ते काबार करता, केळी काबार करता, सगळे गवेरेडी सगळे गांवांक भोंवता. पूण पुलीस जे आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा ते एक्ट जाता काय कितें? कारण एक जर जनावर मारलें किंवा जनावरां धांवणयलें जाल्यार कायद्या दृश्टीन तेंची केसी केल्ली वयता आनी तांकां शिक्षा केल्ली वयता. पण जेन्ना अस्वला सारके जेन्ना मिनिस्टरान सुभाष फळदेसायान सांगलें आसा काजूर सारकी गांवां अस्वलान हल्लो करून कान काडलो आनी सायडीचें भूज खालें, अशा टायमार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खंय आसा? फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सादी तेजी हॉस्पिटलांक जो आयज तो ICU भितर आसा सादी तेजी हॉस्पिटलांक वचून चवकशी केली ना. पण जेन्ना जनावरांक मारता तेन्ना खंय तरी कायदो हो बारीक समाजांक भितर लागता, शेतकाऱ्यांक लागता. आतां हे सगळें पळयलें जाल्यार फॉरेस्ट तितलेंच हांगाक हें आसा, जबाबदार आसा. कारण जनावरां गांवांक येवपाक जायना, हेजे खातीर प्रोविजन करपाक जाय. हेजे खातीर ती फ्रुट्साची झाडां जी आसा ती रानाक लावपाक जाय. उदकाचो सांठो आमी कर्नाटका पळयता, उदक जेन्ना जनावरां मेळपा खातीर थंय बारीक बारीक खड्डे मारून दवरता, तितून उदक सांठोवन उरता आनी तें उदक जे जनावरां आसा ती पिता. पूण गोंयांक हें आयज आमकां पळोवपाक मेळना. वन खातें डिपार्टमेंट जें आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हें सुस्त जाल्लें आसा. आनी सरकारान म्हाका दिसता चड करून जे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा तेणी हांगा मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालपाक जाय. जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा ताका तात्काळ इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय, ह्यो गजाली जावपाक जाय म्हणून. आयज सुभाष फळदेसाय जो सांगेचो आमदार किंवा आमचो म्हणटा जो समाज कल्याण मंत्री आसा हेणी सुद्दां सांगलें आसा अशी जेन्ना मनुश्यानी जाता तेन्ना दूख जाता. कारण दोग जाण कमवणारे भाव जे आसले आनी आयज तेंचे फाटल्यान तेंची फॅमिलीक जी आवय आसा ती सुद्दां आयज हातरुणार पडलेली आसा. बापूय 3 वर्सां पयलींक एक्सपायर्ड जाल्लो, भयणी लग्न करून दिला. माग जी गोरवां आसा आयज सुरेश केपेकारा कडेन जेन्ना आमी उलयल्या तेन्ना जी गोरवां आसा 40 गोरवां ही खंय तरी ऑप्शनां काडलेली आसा. म्हणटनीक गोरवां जी पोसपा खातीर जे भुरगे दोगी काबाड कश्ट करताले, दीस रात वावरताले, अशा ह्या दुर्दैवी घटने भितर राजेंद्र आनीक जो मोहनदास आसा हेंचो अंत जालो आनी ह्या जगांतल्यान तांकां काळान घालो घातलो आसा. म्हणजे हे सगळी जर सरासरी गजाल जर पळयत जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तितलो जबाबदार ह्या गोश्टी आसा. जेन्ना आपलें शेत वचोवपाक जी वायरींग घालता ती सुद्दां केन्ना करंट दिवपाक जाय हें कळपाक जाय. जे फेन्सिंग करता तेंच्यांनी आयज लक्ष दिवपाक जाय. फेन्सिंग करता आसतना करंट खंयच्या टायमार दिवपाक जाय, कितें दिवपाक जाय तो. पूण अशें मनशांनी किंवा दुर्दैवी घटना ही हेजे फुडें जावपाक जायना. हे खातीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एक्ट रावपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सांगे.